म्हापसा वाठार सद्याक कोयराक लागून बरोच चर्चेत आसा। कोयर उडोवपाचो व्हिडिओ व्हायरल जाल्ल्यान एका तरणाट्यान आपलो जीव घेतिल्ल्याचे दुबावीत घडणूक मुखार आयल्या। हे घडणुकेक वेगवेगळे वळण मेळत आसा, पूण प्रश्न तडीक लागनात। हो विशय घेवन समाज वावुरप्यांनी सरकाराक धारेर धरले, तशेंच नगरपालिकेक उजरावन काडले। पुलिसांचेर कोणाचो दबाव आसा वय? समाज वावुरप्यांनी जाप मागली। पळयात। आमकां बरी सुविधा कित्याक लागून मेळना हें आमकां भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आमकां सांगपाक जाय। म्हापशाकारांक हांव विनंती करता, जे हावस टॅक्स जे फारीक करता आनी म्हापसा म्युनिसिपालिटी म्हयन्याक 1,20,00,000 रुपया सॅलरी फारीक करता, इन्क्लुडींग ऑल द लेबर चार्जीस, इन्क्लुडींग स्टाफ। तर चीफ ऑफिसर जर इतलो येदो व्हडलो भरगस्सो पगार जर घेता जाल्यार म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो चीफ ऑफिसर हे गार्बेजीचे लोकांक वेवस्था कित्याक लागून करूंक ना? हांव कंप्लीट एक्यूज करता चीफ ऑफिसर ऑफ म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील आनी तेका रिप्रेझेंटेटिव्ह निवडून दिल्लेले जे कावन्सिलर जे आसा तांकां हांव तितलेच एक्यूज करता कित्याक लागून तेंच्यांनी डस्टबीन ही म्हापशेकारांक तेंच्यांनी बऱ्या जाग्याचेर प्रोविजन करपाक दिवंक ना। आतां थोडे थोडे खंय तरी आसा ते कुत्रे माजराक खातात आनी प्रॉपर ते डंपींग जायना आनी म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो स्टाफ जो आसा, लेबर स्टाफ बऱ्या भशेन काम करता, तांकां एक्यूज करिना। पूण तांकां म्युनिसिपालिटीचे जे डस्ट आनी गार्बेज जे कोण भरून व्हरता न्हू तांच्या हातीक ग्लावज नासता, एक तांकां तोंडाक मास्क नासता, तांकां गमबूट नासता। म्हापसा म्युनिसिपालिटी जर इतलो कोट्यांनी खर्च जर करता जाल्यार म्हापशान गार्बेज आयज पासून तशीच कित्याक पडून आसा? हांव कंप्लीट एक्यूज करता भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक, कित्याक लागून गार्बेजीसून तुमकां वेट गार्बेजीसून तुमकां आनी ड्राय गार्बेजीसून सरकाराक उत्पन्न आहा भितर हे व्हरोन जर कोणाक जर दिता तेतूनसून ड्राय गार्बेजी पासून तुमकां प्लास्टिका पासून आमकां डिझल तयार जाता, वेट गार्बेजी पासून आनी कितें तरी केमिकल तयार जाता। सरकार हे कोणाक विकता तर सरकार आमचे गार्बेज व्हरपाक फाटीफुडें कित्याक लागून जाता? आनी सरकाराक इतलो जर फायदो जर आसा आनी प्रत्येक घरांतलो मनीस पंचायतीचो जावं किंवा आमच्या म्युनिसिपालिटीचेर इतले जर टॅक्स फारीक करता जाल्यार गार्बेजी पासून हो भुरगो हो आयज गेल्लो आसा। ताका लागून हेतून जो कोण एक्यूज जो आसा हेका कोण सांबाळपाचो प्रयत्न जर कोण करता, जो कोणी व्हिडिओ काडलो तो आमकां म्हापशेकारांक गोंयच्या लोकांक कोण तो आयज पासून पुलिसान आमकां कित्याक लागून दाखयना? जो मनीस त्या मनशाचो व्हिडिओ जो भुरगो आमचो गेल्लो आसा, यंग एनर्जेटीक भुरगे म्हणजे आमचे फ्युचर प्रत्येकाचे, आनी जे जाणटे आनी जे पेरंट्स ह्या हेका जर भारतीय जनता पार्टीचो सपोर्ट जर करता त्या गोष्टीक जाल्यार हांव तेंचो निशेध करता। अंधभक्त आसा न्हू आयज पासून बीजेपीचो मनीस आयज पोलीस स्टेशनार वचून कित्याक लागून अंधभक्त आयज दामू नायक जो आसा आनी बीजेपीचे इतले एमएलए जे आसा ते म्हापसा पोलीस स्टेशनार वचून आयज पासून खंयचो एमएलए घेवन म्हापसा पोलीस स्टेशनार पियाक वचून विचारून ही गजाल घडली कित्याक लागून? त्या भुरग्याचेर एक खंय तरी दाग आसा म्हणटा, तो कसो येयलो दाग, ताका कोणी आपडलो, तो कसो कितें येयलो? आयज पासून पुलिसांनी हेजेर आयज पासून आतां ते कितें म्हणटा ह्या आमकां सांगता की तेजेर इन्वेस्टिगेशन आपूण करतलो म्हणटलो। आतां तो भुरगो गेलो। तुमकां खबर आसा एक क्रिकेटर अजय जडेजा म्हणून तेजो ड्रायव्हर कचरो उडयता, कचरो उडून गेलो असोच व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो। ताका पुलीस स्टेशनाचेर आपयलें आनी ताका 5,000 फायन दिली। आतां विनेश भाईनूय तशीच एक कंप्लेंट दिल्ली, ताका 5,000 फायन दिली। आनी ह्या बाबड्याचेरूच FIR कित्याक लागून हें आमकां पयलीं कळना। FIR करूंक जाय पळय थंय पुलीस FIR करना। आमी आतां हेजे सोऱ्याचे लिकराचे दिला डुप्लिकेट सर्टिफिकेटी केल्या म्हणून बिश्नोई म्हणून। म्हापसा पुलीस स्टेशनाक आमचो मामलेदार आहा पळय तेणी तांकां FIR करपाचें म्हणून तांकां लेटर केला। आयज 4थो म्हयनो जालो म्हापसा पुलीस तेजेर FIR करना। कित्याक लागून करना, कोणाच्या दबावाक लागून करना तें आमकां कांय खबर ना। 3 म्हयने जावन गेले अजून मेरेन। आनी जो बारीकसो कचरो उडयलेलो ताका फायन मारून सोडपाचें सोडून तेजेर FIR केली तेंच्यांनी। सकाळी 10 ते सांजचे 10 मेरेन दवरले ताका। तो कोणूय आतां इस्कॉलाचो भुरगो तो ताका मेंटली टॉर्चर जाला आसतलें आनी ताका त्रास जाला आसतले। आनी आतां भाईन सांगलें ह्यो आमचो हरीश प्रभाकर नायक तेजेर FIR करिनात ते, कोणाचें करूंक जाय पळय तेजेर करिनात FIR। कित्याक लागून पुलीस प्रशासन हे टोटली म्हाका दिसता फेल जाल्लेलें आसा। कित्याक चीफ मिनिस्टर आसा पळय तेणी तांकां सारको होल्डार सारके हितून कंट्रोलान दवरूंक जाय आसलेलें। तेजे कडेन होम मिनिस्ट्री आसा। कित्याक फाटल्या दिसांनी तेंचेच आमदार सांगता की
चीफ मिनिस्टराक जर होम मिनिस्ट्री जावना जाल्यार दुसऱ्याच दिवपाची कोणी सांगलेले आहे म्हापशेच्या आमदारान जोशुआ पिटल डिसोजा. मागीर पुलीस प्रशासन फेल जाला म्हणून दिव्या राणेन पासून सांगले आमची MLA आहा ती. आमकां तर दिसता की प्रमोद सावंत हो टोटली फेल जाल्लो आसा आनी पुलीस हे कोणाच्या तरी दबावाच्या अंडर काम करतात. फाटल्या दिसांनी संजय बर्डेक एक बारीकसो वॉरंट येयल्लो 20 पुलीस आनी तेज्या घराच्या फाटल्यान सारके आनी कोणाच्या बेडरुमान वचपाक रायट नसता. ते बेडरुमाच्या भितर पासून गेले ते बायलां आसता कोण आनी जाणटी आसता अशें हे कोणाच्या तरी दबावाच्या अंडर हे पुलीस प्रशासन काम करता आमकां तरी अशें दिसता. म्हणून आमी आयज होम मिनिस्टर प्रमोद सावंत पळय तेजो आयज राजिनामो मागता. तो हेका केपेबल ना. राज्यातल्या कोयराची समस्या सुटावी जावपाचें नांव घेना. संबंदीत विभाग खर दखल घेवपाक अपेशी ठरता. कांय लोक स्वच्छ भारत आनी नितळ गोंयचें स्वप्न पुराय जावपाक दिनात. खंतीची गजाल म्हळ्यार कोयर एकठांय करपी कर्मचाऱ्यांक लेगीत कसल्योच जतनाय घेवपी सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्याचें मुखार आयलां. पूण परिस्थितीत सुदार जाल्लो मात दिसना. कोयर उडोवप्यांचेर फायनी लेगीत मारून जाल्यो. आतां कोयर मुक्त गोंय फक्त भाशणांनीच आयकुपाक मेळटलें वय? विचार करपा सारकी गजाल. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार.